Surwati coming on Korea, 826, page 13. 826. Soglang tunka im sachi soboromni mai mogatso yuka jivodhyo amche barburasa I bet manun gyung anyamka subam ashirvadan dhyanani kurpin barung ani amchi magni sharti paung sog sogle boktin sogle dhan mon galun yamche modi astrelia jivya deva ki bet betung tayar saunya बापाचे अनपुताचे अनपवित्र आत्म्याचे नावी आमेन जो असा जो असलो जो येतलो तर जीवन चालल्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा शांती मोग अन पदवी तुमचे सवे असू तुमचे सवे असू मोगच्या बा बहिणीनो जीव्या देवान आमच्या बापान आपल्या शब्दाक मनशाच्या रूपान संसारान धाडलो आम्ही पातकाच्या गुलामपणात देवचाराच्या गुलामपणात असली आमकां सुटका दिवन आनी आमचे लागी तुटलेली सोयरी गोद पोत्तून घडूंक आनी आमकां आपली आपणायलेली भुरगीं करूंक हे जेजूक आमच्या सुम्याक धाडलो ताणें कुडसार मरून जीवन जाऊन आमकां देव जिवीत फावो केलें पवित्र आत्मा फावो केलो हो जीवन जाल्लो जेजू आमचे बाराबर सगळे वेळार आसा सगळ्या भागांनी आमच्या जिवितांत आमकां उर्बा दिवंक आमी आमची यात्रा ह्या संवसारांत कोत्ताना आमकां सांगात दिवंक धीर बोड गोठाय दिवंक आनी आमकां वाट दाखोवंक तो आसा ताचे वाटेन चलूंक आमकां कृपा मागुया आनी आमी जायते पावटी जिवंत जाल्ल्या जेजूचे वाटेन चलूंक चुकल्या आमच्या आपल्यापणाक लागून आमच्या आशेक लागून आमच्या अनितीक रागाक आनी जायत्या वायटाक लागून देखून देवाचें बोक्सणें मागून हे भेटेक तयार जावया जिव्या देवा बो मोगाड बाप्पा शिम आनी मेर नासलेल्या मोगान तुवें आमचो मोग केलो आनी तुजी खुशी जाली तुज्या तुजो पूत कुर्सार मरून रगत मारून आमचे पासत हो ताणें जीव दिलो ताच्या रगतान आमकां तुवें विकती घेतली तुजी भुरगीं केली आनी तुजी भुरगीं कशी जिवंक जेजू उदेशी तुवें आमकां तुजो आत्मो पाठयलो ह्या आत्म्याचे सुचोवणेन चलून तुज्या उतराक फडां दिवंक तुजी बरी खबर सगळ्याक परगटूंक तुज्या मोगाची आमी गवाय जावंक तुवें आमकां संवसारांत धाडल्यात पूण जाय ते पावटी तुज्या आत्म्याचे सुचोवणेन चलूंक आनी बरें करूंक मोगान जेवंक दुसऱ्यांचो हुस्को धरूंक आमी चुकल्या देखून तुजें बोक्सणें मागता आमची काकूत कर Oh,
येसूर पोदवेदार थियो आमची काकूट करू जेसूच्या रक्तान आमका धुवन सगळ्या पातकांचे बक्षण दिव आणि आमका सासनाच्या जिवितात पाऊ आमेन जिव्या देवाक आमी वाखाणूया ताका महिमा दिवया Moima deva shanti so yabunsha Onod moima deva sorga rahanun soga Amcha deva sorga rasa Amituka no man korta Vastita, duce moi me por condita, unot moi ma deva shantiso le amuncia, unot moi ma deva sorga. Jesu Christa Deva Puta Ace Magne Tua Exumia Sol Saracia Sol Vondara Menos y Corta Glutamna Unut Poema Poema Deva Shantiso Moima deva sorga rahanun soga Moima tuka deva baba Moima tuka Jesu Krista Moima tuka povitratmia Moima triliko chinteva Moima deva shantiso leamuncha Unut moima deva sorga rahanun soga Amen, Amen, Amen प्रार्थुया पात खुरान्याव ही आमची फिरगुजींतल्या सगळ्या बा बोयना पासून ही देव ही मिसाची बेट देवाक पेटयता आणि आम्ही सगळी ही फिरगुजींतली आम्ही अख्खे मनशा कोणा पासत मागूया आख्खी मनशाक कोण भिरांतीन आसा कोरोना व्हायरसाक लागून आनी कितली जाणां मेल्यात ह्या व्हायरसाक लागून जे कोणाक कोरोना व्हायरस लागला तांकां पेकोण येयलां बोरीं कोरून आनी जी कोण तांचे पासत वावुरतात जिनसांवार बासांनी तांकां पवित्र आत्म्याचे पदवे रेवडाय म्हूण आनी हो व्हायरस तांकां लागूंक दिनाका म्हूण आनी सगळे मनशा कुळाक हो व्हायरस लागूंक ना तांकां पवित्र आत्म्याची पदवेन बर म्हूण आनी आमकां जेजू ढाल जावन ही सगळी पिडा पिडेंतली मेकळी कर म्हूण आनी ही पिडा ह्या संवसारांतली मनशा कुळांतली नाच कर म्हूण देवा लागीं मागूया आनी आमी सगळीं जेजू जिवंत जाला म्हूण सत्मान तेली ताच्या जिवंतपणांची गवाय जावं वेता थंय आमचो समी जिवंत जाल्लो आमच्या बाराबर आसा म्हूण दुसऱ्यांक परगटूंक उतरांनी कोरण्यांनी आमी परगटूंक कृपा दी म्हूण वेता थंय बरेंपण शिपडावंक आनी जेजूच्या मार्गान आमी चलूंक वाटेन चलूंक आमकां कृपा मागूया
सगले आउंडे ओतरे मागनी आमी देवा को बारुया दोलबरंचा देवा आमचा बो प्रीतीचा बापा तुझा पुताचा खोत नासलोल्या मेंड्रियाचा अमोलिक रोकथान आमका पातखांतली सोडूंक अंताचा पुनर्जीवनपणान आमका तुझी भुरगीं करूंक झाडवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें वो आमचो पुनर्जीवन जाल्लो सरवंडार आजूय आमचे मदें जियेता आनी वाटेर आमचो विस्वासी सांगाती जावन तुजे झाडवायेच्या गुठांची आमकां सजमणी दिता म्हूण दिनवासी काळजान आमी ओळखून घेता ताच्या उतराक आज चितान खान दिवंक आनी ह्या उतरा प्रमाणे ताच्या संगाता भावार्थान आनी विस्वासान वाट दवरूंक आमकां कृपा दी आनी जिव्या देवा तूं सगळ्या संवसारांत आसाय तुजें नांव हांव आसा आनी तुजे लागीं जायना तसलें कांयच ना आमी सगळीं तुजी भुरगीं तुजे लागीं मागता हो कोरोना व्हायरस मनशा कोणांतलो संवसारांतलो नाटक कोण सगळे पिडेक लागून बरी ना तांकां पेकोणी लायन बरी कोण तांचे पासत काम कोत्तेल्या दोतोरांक नर्सींग आनी हेर सगळे स्टाफाक आनी जिनसांवार भासांनी पोरजेक आदार दिवंक जेवण दिवंक आनी जिनसांवार भासांनी काम करूंक कोत्ता तांकां तूं राखान सांबाळ हे पिडेंतली मेकळी कर आनी आतां चितान तुजें उतर आयकूंक त्या उतरा प्रमाणे आमी जिवार जाल्ली जेजूची गवाय जावंक आमकां कृपा दी ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आडयता हांव क्रिस्तां आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. पेद्रू त्या इकरां बरोबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो. जुदेवानो आनी जेरुजाल्यान वस्तेक आसलोल्यानो हें जाणो जायात आनी हांव सांगता ताका चीत दियात. नजरेचो जेजू तुमचे मोदें आसलो तेन्ना ताचे उदेशी देवान ओचोऱ्यां आनी विजमितां आनी कुणां केलीं आनी अशें तो आपणाक मानवलोलो मनीस म्हूण देवान दाखयलें. ही सगळी खबर तुमी जाणात. आपले थारायलोले येवजणे प्रमाणे सगळें आदींच फुडें जाणा जावन देवान जेजूक तुमचे आदीं केलो आनी समोट नाचलोल्या मनशां उदेशी तुमी ताका कुरसार केलावन जिवेशी मारलो. पूण मनाच्या बांदपासांतलो सोडोवन देवान ताका पुनर्जिवन केलो. कित्याक मरणान ताका आपल्या सोपक्यान धरून केन्नाच घडो नजो आसलें. तर ताचे विशीं दावीद अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदींच आलो ना. देखून म्हजें कालीज उलासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कोड पर्यंत सवस्कायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो नरकांत सांडचो न्हय आनी तुजे विश्वासी भक्ताक फणांक कुसूंक दिवचो न्हय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुज्या मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. भावां भयणीनो, हें म्हजें तुमकां कात्रेन सांगूं येता की दावीद आमचो प्रजापती मेलो आनी ताका पुरलो आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पर्यान आमचे मोदें आसा. पूण प्रवादी जावन देवान आपणाक आपले सोस्तीच्या एकल्याच आपल्या शिवसनार बसयतलो म्हूण स
सुपूत घेवन उतर दिल्लें म्हूण तो जाणासलो. देखून ताणें अभिशिक्ताचें पुनर्जिवनपण आदींच फुडें पळयलें आनी परगोट केलें. देवान नरकांत सांडूंक ना तो होच, देवान फोंडांक कुसूंक दिवंक ना ती कूड हाचीच. ह्या जेजूक देवान पुनर्जिवन केलो आनी आमी सगळे ताचे पुनर्जिवनपणाचे गवाय. देवाच्या उजव्या हातान ताका आतां वयर उबारलो. देखून बासयलो पवित्र आत्मो ताणें म्हाका बापा कडलो घेतलो आनी आमचेर घालो. तुमी पळयतात आनी आयकतात तेंच देवाचें उतर. हें देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. म्हणुया सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा तूं म्हजी दोन ग्रेस्तकाय, तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें धारजोने तुज्याच आदीन राखून दवरलाय. सबाब सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. सर्वेस्पर म्हाका भू दिता, देखून हांव तुका रिनवासतां. रातचें पोऱ्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, भू दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूक हांव कदींच आलो ना. जबाब सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. देखून म्हजें काळीज उलासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पर्यान सवस्कायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मोदें सोडचो न्हय आनी तुज्या विस्वासी भोगतांक फोंडान उरूंक दिवचो न्हय. साबाब सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासनाचें सूख. साबाब सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. बागियोन पेद्रूचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या न्हू, अमको हो तोमको म्हूण पळयनासतना जोण एकल्याच्या कोन्या पोरमोणे जोण एकल्याची नीत करता ताका तुमी बाप म्हणून उलो मारतात जाल्यार परदेसान जियेताना चोत्राय धरून चोलात. तुमी तुमच्या पुर्वजा कडची पोलक्या जिविताची चाल घेतली, ते चालींतली तुमकां सोडयल्यांत न्हय कसलेच विनाशी वस्तू वरवीं, न्हय म्हूण रुपया वो भांगारा वरवीं, बोगोर निश्कळूंक आनी कोतावीन मेंढ्याच्या मणगे क्रिस्ताच्या ओमोळीक रोखता वरवीं. संवसार रोचे आदी ताची ओळख आसली, पूण ह्या निमाण्या काळार तुमचे खातीर ताची ओळख पोरगोट केली. ताचे उद्देशी तुमी आतां देवाचेर बावाट दवरला. खरें म्हळ्यार ह्याच खातीर म्हणगे तुमी देवाचेर बावाट आनी बोरवासो दवरचे खातीर देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवन करून मोहिमा दिली. देवाचें उतर. हें देवाचें व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. स
Service for Aksoy, service for Aksoy, soy, soy. Service for Aksoy, service for Aksoy, service for Aksoy, soy, soy. Somya Jesu, povit pustakacho ort amka ugdun di. Tu amka uloitai tedna. आमच्या होड्यान लासुंदी आमची काळसा सर्वेस फॉर अक्सुय सर्वेस फॉर अक्सुय सुय सुय सर्वेस फॉर अक्सुय सर्वेस फॉर अक्सुय सर्वेस फॉर अक्सुय सुय सुय सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं लुका परमोडे जेसु ख्रिस्ताचे शु वर्तमान महिमा तुका सुम्या जेसु पुनर्जीवन झालो त्याच दिसाक तांचे भितरले दोग जाण जेरुसलेमातावन सुमार 11 किलोमीटर पयस असलेल्या एमाऊस नावाच्या गांवान वेताले आनी जें सगलें घडलोलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजूकूद लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो पूण ताका वळखना जावूंक तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलोलें ताणें म्हणलें एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो चिंतेस दुखेस तोंड करून ते थांबले क्लिओफास नांवाच्या तांतले एकल्यान जाप दिवन म्हणले जेरुसलेमांत ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासलो तूं एकलोच हांगा जात्रेकार गाय ह्या उतराक ताणें म्हणलें कसली खबर ताणें म्हणलें नाजारेतकार जेजू विशीं घडलोलें ताची देवा आनी आख्खे पोरशे मुखार कोरन्यांनी तसो उतरांनी पदवेन भरलेलो प्रवादितो आसलो आमच्या मुखेल याज्ञिकांनी आनी वडिलांनी ताका मरणाचें फोर्मोन मारूंक धरून दिलो आनी कुर्सार खिळायलो इज्रायलाक चडयतलो तसोच म्हूण आमी रावताले तितलेंच न्हय ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आयज तिसरो दीस जालो आनी आमचे भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले उजवाडचे आदी ताच्या फणाशी त्यो गेल्यो पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना तुवें आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले आनी तो जीव आसा म्हूण सांगतात अशें परत येवन ताणें आमकां खबर दिली देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण फणाशी गेले आनी बायलांनी सांगलेलें तशेंच तांकां मेळ्ळें तो मात दिश्टी पडलो ना तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें कितलें म्हूण घोडये आनी प्रवाद्यांनी सांगलेलें तितलें सत मानूंक जड मनाचे मनीस तुमी क्रिस्तान हें सोसूंक जाय आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवांत भितर सरूंक नाका आसलें काय मागीर मोयजेसा आनी सगल्या प्रवाद्या मेरेन आपणाक लागता तितल्याच्या शास्त्र्याचो अर्थ तांकां सांगूंक लागलो इतलें म्हणसर ते वेताले त्या गांवा लागशी पावले आनी ताणें आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें पूण ताणें परातून म्हणलें आमचेशी राव सांज जाली आनी दीस धारेर पडसो जालो आनी तो तांचे सांगाती रावूंक गेलो तांच्या सांगाताक जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तांकां दिलो तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी ताणें ताका वळखलो पूण तो तांच्या दोळ्या मुखावेलो नाचलो तेन्ना ताणें एकामेकाक म्हणलें तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचे काळीज भितरल्या भितर लासताले न्हय आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसलेमाक परत गेले आनी 11 जाण आनी तांच्या सांगाताक
एकटवलोली आसली ती तांकां मेळ्ळी आनी हाणें सांगलें सोमी कोरेंस पुनर्जिवन जाला आनी सिमावांक दिश्टी पडला आनी ताणें वाटेर गोड्डोली खबर दिली आनी कशे भाशेन उणो मोडटा आसतना आपणें ताका ओळखिलो तें तांकां सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाकाने तुका क्रिस्त. अपुर्बाईच्या बाम बहिणीनो, आयच्या पहिल्या वाचपांत भाग्योन पेद्रूचो पयलो सर्मा आमी आयकता. जेजू स्वर्गार चडून 50 दिसा हे सेनेकलांत आसलेल्या आपोसलांचे शिसांचेर ताणें उज्याच्या जिबांच्या रुपान पवित्र आत्मान धाडलो. ते घोडेर हे भिवन आसले ते पदबेन बोल्ले सगलो तो आसलो तो जागो हाल्लो आनी ते आवाज ते पदबेन बोल्ले पवित्र आत्म्याचे आनी जायत्या बासांनी ते उलोवंक लागले. जायतो लोक जेरुजाल्या शारांत जिनसांवार बासांचो आसलो ते आपआपले भाशेन ते आयकूंक लागले आनी ते अजाप जाले कशे गालिलियाचे मनीस आमच्या बासांनी उलयता. कोण कोण म्हणूंक लागले ते पियेल्यात भरपूर पियेल्यात बेबदिकायेन उलयतात आनी पेद्र उबो रावून ताणें हो आयज पयलो आयज आयकला तो पयलो सर्मांव ताणें केलो आनी ताणें म्हणलें ताका हें सगलें तुमी पळयतात आयकतात तें हो तुमी खुर्सार मारल्या जेजूक देवान वयर उबारला आपल्या उजव्याक दवरला आनी ताणें बापा लागीं मागून हो पवित्र आत्मो आमचेर ओतयला. ताचे पदवीन हें सगलें तुमी पळयतात आयकतात तें घडटा. ते बिकुटे आसले कुडांत भितर बसून आस दारां बंद करून आसले ते बडवंत जाले. अनपडटे थोडे शिकनासलेले आनी सगल्या शिकलेल्यान सगल्यांक व्हडल्या ताड्यान खाजेदारपणान जेजूची गवाय दिवंक लागले आनी ते तांकां सांगूंक लागले हे सगल्या गणितांचे आमी गवाय तो जिवंत जाला म्हूण आमी गवाय तो आमचे मदीं आसा. भावंडो भयणीनो जेजू जिवंत जाल्यार 1990 आनी 1 वर्स भत्ता म्हणजे आनी तो जेजू ही इतली वर्सां 1991 इयर्स आमचे बराबर आसा. सगले आपल्या शिसां बराबर आसा. तो एमाऊस वेताल्या ते दोगूय निराशी जावन ते वेताले. तांकां जीव दिलो जिवाड केले तो जेजू आमचे बराबर आसा हे इतिहासींत आसा. पूण आमी ताका जाय तेणी ओळखूंक ना. तो जेजू जो उलयतालो तांचे लागीं आनी ते म्हणूंक लागले आमची काळजां उलपताली न्हय तो उलयताना पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां सांगतना आमची काळजां भितरल्यान भितरल्यान उलपताली न्हू. ते दोगूय एमाऊस वेताले त्या शिसांची काळजां उलपायली तो जेजू तुज्या आनी म्हज्या बराबर सगले वेळार आसा. तो जेजू आमचे लागीं उलयता हें उतर आयकता तेंच जेजूचें उतर तें देवाचें उतर.
त्या उतरान आमची खारसा उलपूंक जाय आणि त्या पवित्र आत्मो जो आमचेर रोतयला बावतिस्माच्या दिसाक तोच तो आत्मो जो पेद्रूचेर आनी दुसऱ्या आपोस्तलांचेर रोतयल्लो त्या पवित्र आत्म्याच्या बळान त्या वेतातून गेले भियेनासतना मार फार घेवन कोणाची पर्वा करिनासतना जेजूची गवाय दिली जेजूक ताणें अनुभवलो खरो जिवो जाला म्हूण आमी अनुभवक ना आमी अनुभवक जाय अनुभवलो जाल्यार जिवन जेजूक अनुभवलो जाल्यार आमकांय ते भाशेन उस्को लागनास उस्क्यान आमी वेतां आसल्यांव बसून रावनासल्यांव वेतांतूय आमी ताची गवाय जाता आसल्यांव आयज चडशीं क्रिस्तांव जेमलेलीं आहात ताची खबर आम मात उलयना बोलत्योच खबरो उलयता चडशीं ताची खबर तो जिवंत जाला आमचे मदें आसा आनी आमच्या बराबर आसा म्हूण आमी सगळ्यांक परगटूंक जाय कित्याक ताणें एक उतर दिलां मातेवा प्रमाणे 28:20 म्हणला संसार सरो पुऱ्यान हांव तुमच्या संगात आसा आमची ही यात्रा ह्या संवसारांत चलतना तो आमच्या संगात आसा सगळे वेळार एक मिनोत एक घडी तो नासतना ना सगळ्या वेळार तो आसा तो आमचो धनी देव आमचो धीर भरवसो घटाय दिनार तो आमचो दाल ही जाव शिल्ड आव प्रोटेक्टर आ मायटी हिला आमकां आपले पदवेन तो रेवडायता आनी पवित्र आत्म्यान चलोंक आमकां आदार दिता तीच पदवी पदवी आमचे भितर आहा पूण आमी चडशीं क्रिस्तांव चडशे पाद्री आनी आमचे वडील रिकामी आयदनां कशी आमी चलता भिवन चलता जिजू आमचे बराबर आनी तो आमकां म्हणटा तुका आनी म्हाका आमच्या नांवान उलो कोत्ता तुमी सगळीं जी कश्टवतात अजाच्या बारान चेपण्यात म्हजेशी येयात हांव तुमकां शांती दितलो आख्खे मनशा कुळाक जेजू जिवन चाल्लो जेजू म्हणटा सगळीं तुमी मनशां मनशा कुळा हे कोरोना व्हायरसाक लागून भियेल्यान म्हजेशी येयात हांव तुमकां रेवडायतलो आनी हे कोरोना व्हायरसांतली पिड्यांतली मेकळी करतलो जीव जिवाड करतलो जीव तुमकां बरी भलायकी दितलो व्हायरस लागलो जाल्यार पासून फेकोणी लावन तुमकां बरी करतलो हें जेजू सांगता तो आमचे बराबर आसा आमच्या आनी जेजू म्हणटा तुका प्रश्न आहात तुफानाक सांपडलाय तुका दुसरी त्रास दिताय तुजेर उलयतात जिवीत तुज्या तुजें काम गेलां तुका कसली पिडा लागल्या भिये नाका भाव भयणी म्हजेशी ये हांव तुका हे सगळ्या कश्टांतलो मेकळो करतलो सगळ्या त्रासांतलो मेकळो करतलो पिडे रोगांतलो हांव तुका पेखोणिल्यान बरो करतलो म्हजेशी हांव तुज्या सांगात आसा म्हजी गवाय जा वेता तुवें ताची गवाय जावन आमकां तो आपयता आनी ताणें म्हणलां धर्मदूताच्या इतिहासांत पयल्या वेसरांत 8 तुमचेर पवित्र आत्मो देंवतलो तेन्ना तुमी म्हजे गवाय जातल्यात जेरुजाल्यान समारियान जुदेयान आनी आख्ख्या संवसाराच्या शिमापुऱ्यान तुका आनी म्हाका आख्ख्या संवसाराच्या शिमापुऱ्यान आनी सगळ्या क्रिस्तांक ताणें विचून काडल्यान आपले गवाय जावं ही गवाय दिवंक आमकां पवित्र आत्मो दिला बोडाचो आत्मो दिला ताच्या आदारान आमी हें काम करुया जेजू खरो जिवंत जाला आमचे मदें आसा आमच्या बराबर आसा तो मागता ते दिता पेकोणी लायता वजापा विजबिता कोत्ता आमचें आयकता बुजवण दिता निराशी जाल्ल्यांक उबी कोत्ता जशें ताणें एमाउस वेतेल्यांक उबें केलें तो जेजू आमचे बराबर आसा हे जेजू लागीं एक सैरी गोत इश्टापूंक वावरुया देवाक बापाक आर्गां दिवया ताची खुशी जाली
ताच्या शब्दान आमचे बसत कुरसार मरून आमकां आपली भुरगीं करूंक आनी आमचे आनी देवा मदे पोत्तून तुटलोलो तुटलोली सयरी गोत नव्यान गुथूंक म्हूण आनी आमकां सगळ्या देण्यांनी बरूंक म्हूण बोल्ली म्हूण आमी देवा कारखान दिवया आमेन. सगळी आमी आमचो भावार्त जिवो करून तो उचारुया. सत्मंता देवाक सर पोदवेदारा बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं संभवलो. आंकवार मारेतान जल्मलो. पोंच पिलाता काल ताणे कोयस सोसले. ताका कुर्सा जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गांत चडलो. सुर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातखांचे भोगसणे कुडीचे जेवणपण सासणाचे जिवीत आमेन. ह्या वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो सगळे आमचे प्रश्न आसात ते आमी देवा मुखार घालुया. पेद्रू इकरां बरोबर उबो रावलो आनी ताळो उबारून उलयलो. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी भियेनासतना जेजूक परगटूंक आनी आपल्या काला आशिल्ले पोरशेक तांच्या भावार्थाचे यात्रेन सदां आपलो सांगात दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान मागला ते दिलेच म्हूण आमी तुका दिन वाचता बापा. देवान जेजूक पराधीन केलो आनी तुमी ताका समोर नासलेल्या मनशांचे आदी करून कुर्सार उमकाड आयलो आनी जिवेशी मारलो. आमच्या सरकारी राजकीय आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी आपले पोरशेक आपआपलो धर्म जिवंक मेकळेपण दिवंक आनी स्वताचो नितीचो आनी शांतीचो समाज निर्माण करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान मागला ते दिले म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. खुद जेजू लागीं सरून तांचे बराबर चलूंक लागलो. आमच्या जिविताचे यात्रेन जेजू सदांच आमकां सांगात दिता. हें कोल भावार्थान आनी कात्रेन आमी दिसान दीस सगळे परिस्थिती मदें जिवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान मागला ते दिले म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. अमको वो तोमको म्हूण पळयनासतना जण एकल्याच्या कन्या प्रमाणे जण एकल्याची न्हीद करता ताका तुमी बाप म्हूण उलो मारतात. आमी जण एकल्यान आमच्या भावार्थाचे यात्रेन एकामेकाक आदार दिवन अशें जिवाड भावार्थाचे गवाही जावंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान मागला ते दिले म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. भोव मोगाळ बापा, दोयेनी आमची मागणी आयकून घे. तुज्या शिस्ता भाशेन तुज्या पुनर्जिवंतपणाचो संदेश आमच्या उतरां कोरण्यांतल्यान परगटूंक तूंच आमकां गवाय दी. तूंच आमकां गोठाय आनी बोल दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. दाना त्वरे वेळार गायन करुया C16 page 35 C16. Parmeshwara, Vordana, Saumestani,
सर्वेस्परा देवा सृष्टीच्या रोसणारा आम्ही तुका दिनवासता आणि तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो हुंडो आमी तुका भेटयता पृथ्वीन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो हुंडो जातलो सर्वेस्परा देवा सृष्टीच्या रोसणारा आम्ही तुका दिनवासता आणि तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता दाखवालीन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां उत्मीक पियोंत जातलो सर्वेस्परा देवा लन्वीक मनांत पातकां चिदूक धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयता तें तुका मानता तसलें जा म्हूण मागता म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका दोन खाट सर्वेस्परा आनी म्हज्या पातकांतलो म्हज्या भाव भयणीनो ही म्हज्यान तुमची पवित मिसाची भेट सुर पदवेदार देवा बापाक मानता तोसली जा म्हूण मागात हे तुज्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित सुपेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेऊ बो मोगाड बापा तुझ्या पुताक तुवें कुर्सार मारूंक दिलोय पूण मोरणाच्या घांसान ताका सांडूंक नाय आमचे खातीर ताका पुनर्जीवन केलोय आनी आतां ताची मोहिमेवंत कूड आनी रगत आमच्या हातांनी तूं घालताय उपकारी मनान ही कूड आनी रगत तुका भेटोवंक आमकां फावो कर आनी तांची गोठायेन आमची जिणेची गोडिता भारताचे नवे नदरेन पडयोंक आनी दर दिसाची आमची वाट नवे उमेदीन तांकूंक मोहिपासान आमकां करपा दी आनी बापा तुजो पूत खरें जिवंत जाला म्हूण आख्खे मनशा कुळाक वेता तुवें आमी परगटूंक सगले क्रिस्ती पर्यंत परगटूंक आनी ताचे वाटेन चलूंक आनी तुजे एकचाराचे राज बांदूंक आमी मिसोड जावंक आमकां करपा दी आनी बापा ओंडो सरो तुज्या पुताच्या मास रगतान बोल दिताना सगले मनशा कुळाक सगले भिरांतींतली भायर काड कोरोना व्हायरस जाल्ल्यांक पेखोणी लावन हे पिडेंतली मेकळी कर तांचे पासत वावुरतेल्यांक आनी जिनसांबार बासांनी समाजाची सेवा करूंक वावुरतेल्यांक तूं हे पिडेंतली मेकळी कर आनी ही पिडा ह्या संवसारांतली नाच कर सोमया आनी जे उपाय घेतात एक वॅक्सीन वखद हे पिडेचेर आड रचून हाडूंक ते सगले प्रयत्न सुफळ कर म्हूण आमी मागतां आनी सगले सगली मनश जायती क्रुटांनी मनशां दिसवडो जोडटाली ती गोरदार नासलेली गरीब सोंसतात हे वेळार जायत्या गांवांनी तांच्या उदारपसना पासत आमी मागतां तांकां तूं पाव सायबा जायत्या काळजांक उदार मनाची करून तांच्या गरजांक पावंक तूं तांकां पवित्र आत्म्यान तांची शीं धाड ही आमची मागणी तुवें खोरेपणी आयकली मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आडयता क्रिस्तां आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू तुमची सवे आसू आमची कर्जा उबारुया आमी दी सर्वेस्पोर सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक पावो सर्वेस्पोरा पवित बापा सर्वकारी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक वाखाणूंक परखणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली तोच तो दुलोप निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार Povit,
संसार बोल्या बापा खरच तुम पवित तुम सगल्या पवितपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इन देणी पवित कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुची म्हज्या देवा आनी म्हज्या दोनिया नमस्कार तुका वाकांनी तुका अनुदान मान तुका जय जय तुका तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातखांचें बगसणें मेरच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा कोरात तूं म्हजो राय तूं म्हजो दोनी तूं म्हजो गुरू तूं म्हजो देव नमस्कार तुका वाखाणी तुका अनुदान मान तुका जय जय तुका बाबार्थाचो गूट पोरगो तुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणेची काल तुका समर्पित तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवी सभेचो उगडास कर आनी फ्रेन्सीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गुवणी बापा आनी सगले याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोलचडीत मुखाम मोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाची माये सांगाती तिचो पोती भागीवन सुजे भागीवन दोनमृता आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित आत्म्याच्या एक पोडा सोरपोदवे दार बापा सोरवंदोनानी भैबो तुका सासनाच्या सासना आमेन
जेजून शिकोयले प्रार्थना आमी दीर घेऊन कोत्ताना आमचो बाप विश्वासी देव मागता ते दितलोच म्हणून सत मानून आमच्या नाके मनशा कुळाच्या गरजां खातीर सर्वणी खातीर मागताना आमी सगळी कोरोना व्हायरसाक लागून पिडींत आसल्यांक पेकोणी लाय म्हूण आनी तांचे पासत वावुरतेल्यांक पवित्र आत्म्याचे कुरपेंत रेवडाय म्हूण आख्खे मनशा कुळाय रेवडाय म्हूण आनी हे व्हायरस लागूंक दिनाका म्हूण आनी जाता तितले बेगीन हे पृथ्वी वेलो आनी संवसार मनशा कुळांतलो हो व्हायरस नाच कर म्हूण देवा लागीं मागताना सगळो लोक संस्था लॉकडावनाक लागून चडसो गरीब लोक दिसवडो जोडटालीं तीं तांकां आनी घर नासलेलीं तांकां पाव म्हूण आनी आसलेल्यांनी तांकां पाव तेंची काळजां उगड म्हूण आनी सगळ्या संवसाराक शांती दी म्हूण भिरांतींतली भायर काड म्हूण सगळे मनशा कुळाक देवाशी परतून हाड म्हूण देवाक आपलो रोसनार म्हूण ओळखूंक ताका एकल्याकूच नमस्कार करूंक सगळ्यांक ओडून हाड म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली सगळे तरेच्या उण्या वावर्थांतली सगळ्या राग किरोडांतली दुस्मांतकायतली तूं आमकां निवार. दोया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकतांव. तर तुजे उदार काकुतीन सूर पातकांतली सुटय आनी सूर आकांतांतली आमकां तूं वाटाय. कित्याक राजवटकी पोदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणली आनी आतां आमकां तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिरी संसाराचे पाप काटलेले आमची काकुलूत कोण. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटलेले आमची काकुलूत कोण. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटलेले आमकां शांती दी. ओ जेजू ख्रिस्त जिव्या देवाचो पूत शिमानी मेर नासलेल्या मोगान ताणें कश सोंसले कुर्सार मेलो आनी जिवंत जाला आमकां बापाची भुरगीं करूंक आनी आमी ह्या संवसारांत यात्रा चलतना तो आमचो संगाती जावन आमच्या जिवितांत आदार दिवंक घोटाय दिवंक बोल दिवंक आपले गोवाय जावंक हो जेजू आदार घेवन येता ताका घेवंक फुडें सोदतले आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. शिसूक आमच्या कालसान घेवंक वेताना गायन करुया D16 पेज 55 D16. मोचा किरकोल मोसो वत्मो मुंचांग साल्या ताची विदूत सेतली तोरी तुझे कालिस मोवाल दोले माका तो सोत सोडून वोसुना
प्रार्थना सुर बुजवणीच्या बापा खोंतीबोरीत अंधिराशी जाल्ल्या शिसांची मोत उजवाडावून वाटेर जेजून तांची खारसां नव्या बोरवंशां लासोशी केली आनी तांचे बाराबोर जेवणाक बसून उंडो मोठाणा आपणाची ओळख दिवन तांकां उतरां व्हरत्या संतोशान आनी शांतीन भरले. असली शांती बोरवंसो आनी संतोश भोग करून ह्या जेवणार तांणी आमकां भोगूंक दिल्यात. आतां आमकांय आमच्या घरच्यांचे शेजाऱ्यांचे दिसान दीस आमचे वाटेर मेळटल्यांचे शांती दिवपी आनी संतोश बरवंसो वाडोवपी सांगाती कर. हे परी तांचे आनी आमचें जिवीत सुर्गींच्या आनंदान प्रकाशभरीत जावं दी. बापा तुज्या पुताक आमचें खाण करून तुवें दिलाय आनी आमकां तुज्या उदीक जिवितांत धिरांत बोल्ल्याय दादोशी केल्याय म्हण आमी तुका आर्गां दिता. हे जेवणाच्या वेळा बोडान जेजू खरो जिवंत जाला म्हूण आमच्या उतरांनी तशेंच जिविताचे चालीन वेता तुवें आमी परगटूंक आनी ताचे गवाय जावंक आमकां कृपा दी. बापा सगले मनशा कुडाक भिरांतीन आसलेल्याक तुज्या आदीन कोत्ता भिरांतींतली भायर काड आनी तूं एकलोच रोसनार, तूं एकलोच पदवेदार, तुजे लागीं जायना तसलें कांयच ना. तूंच मनशाकुळाची इतिहास तूंच चलयताय म्हूण सगळ्या मनशाकुळान ओडखून घेवंक आनी तूंच जिविताचो दातार म्हूण तुका वाखाणूंक आर्गां दिवंक तुजी ओळख मेळूंक तूं फावो कर सगले मनशाकुळाक आनी हे पिडेंत आसलेल्यांक सगळ्यांक पेकोणी लाय. ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आडयता. हांव क्रिस्तां आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्मोर तुमचे सवे आसूं. सुर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेजू खरो जिवंत जाला म्हण वेता ताका परगटूंक वयता तुवें परगटूंक वावरूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन करूया K6 page 141 K6. मनांतलो जिवो सलो सोयसो पोणांतलो जेसू सलो सोयसो मनांतलो जिवो सलो सोयसो कोणांतलो जेसू सलो सोयसो सोर पदवेदार रोस नारा खंय देखसो पोडाचो कोणाच्या दोरूंक जाय जिविताच्या कोणारा नोंदीर गुलाम मोहनाचो कोणाच्या कोरूंक जाय मनांतलो जीव सलो सोयसो कोणांतलो जेसू सलो सोयसो मनांतलो जीव सलो सोयसो कोणांतलो जेसू सलो सोय